नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयांत सध्या जिल्हा पंचायत निवडणुकीचे वारें नेटान व्हांवता. सगळ्याच राजकीय पक्षांनी आपापल्या पद्दतीन जिल्हा पंचायतीची तयारी चलयल्या. सादारणपणे सगळ्याच पक्षाचे कॅन्डिडेट तशें ना म्हटल्यार फायनल जाल्ले आसा. केवळ नांवाची घोशणा जावपाची गरज आसा. आतां प्रत्येक राजकीय पक्ष आसा ते सगळेच जाण विचारपाक लागल्यात की जिल्हा पंचायत निवडणुकीची घोशणा नेमकी केन्ना जातली. आम आदमी पक्षाचे बाब वाल्मिकी नायक इलेक्शन कमिशनाक वचून मेळ्ळे आनी ताच्या नंतर मिडिया कडेन उलयता आसतना तेंच्यांनी एक नाराजी आनी खंत व्यक्त केली की आजुनूय इलेक्शन कमिशन तितून रस घेता अशें आमकां खंयसर दिसना. त्याच बरोबर तारीखूय डिक्लेअर जायना. दुसरे वटेनच्यान काँग्रेस पक्षय सांगता की जिल्हा पंचायत निवडणुकीची तारीख डिक्लेअर जावंक जाय. गोवा फॉरवर्डय सांगता. पण भारतीय जनता पार्टी सांगना. कदाचित तांकां विश्वास आसतलो इलेक्शन कमिशनाचेर की इलेक्शन कमिशन डिक्लेअर करतले म्हणून. आतां जिल्हा पंचायत निवडणुकीचो विशय जेन्ना येता तेन्ना ना म्हटल्यार 2027 जे असेंब्ली इलेक्शन जातलें ताची ही कदाचित रंगीत तालीम असोच एक सगळ्याच राजकीय पक्षांचो समज आसा. आनी ह्या जिल्हा पंचायत निवडणुकीच्या पार्श्वभुमीचेर आनी एक विशय सध्या गोंयांत गाजता आनी तो विशय म्हणजे विरोधान असलेल्या सगळ्या पक्षांची युती ते एकत्र येवंक जाय आनी संघटीतपणान तांच्यांनी इलेक्शन लडोवंक जाय असो एक सूर सगळ्यांच्याच बाबतींत सगळ्याच लोकां कडसून व्यक्त केलो वयता. काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड, आरजी हे तिनूय पक्ष युती संदर्भात वाटाघाटी करता अशें एक चित्र समोर येता. आतां आम आदमी पार्टी आसा तांच्यांनी पयलींच आपली चूल वेगळी केल्ली आसा. तांच्यांनी सांगलेलें आसा की जिल्हा पंचायत इलेक्शन आमी स्वतंत्रपणान लडयतले. त्यामुळे युती बाबत तांचो खंयचोच प्रश्न निर्माण जायना. ते युतीन खंय आसतले अशातलोय विशय ना. आतां उरल्या ती ह्या तीन पक्षांची गजाल. उरल्या ते तिनूय पक्ष जे एकी कडेन येवंक जाय आनी तेंच्यांनी एकत्रीतपणान संघटीतपणान ही निवडणूक लडोवंक जाय आनी ती सत्ताधारी पक्ष आसलेल्या भारतीय जनता पार्टीच्या विरोधान लडोवंक जाय असो एक सूर गोंयभरांच्यान तयार जाल्लो आसा. गोंयांत एक चित्र आसा. सत्तेच्या विरोधान एक जो सूर आसा पळय तो कायम सांगता की सत्तेच्या विरोधान जर खंयची इलेक्शन किंवा खंयची निवडणूक जर लडयतले जाल्यार एकत्रीतपणान ही निवडणूक तुमकां लडोवची पडटली तरीच खंय तरी तुमकां यश मेळूं शकता. आज युतीची चर्चा नेटान चालू आसा. काँग्रेस पक्षाचे स्टेट प्रेसिडेंट बाब अमित पाटकर सांगता की युती जातली म्हणून. गोवा फॉरवर्डचे विजय सरदेसाय ते म्हणटा की युती जातली पूण हें कॉल काँग्रेस केन्ना घेतलो पळय तें पळोवचें पडटलें. ताच्या नंतर आरजीची जर भुमिका पळयली जाल्यार कांय प्रमाणान आरजीची भुमिका आज पर्यंत स्पश्ट जायना की नेमके ते युतीक फॉर आसा की विरोधान आसा. आतां युतीचो विशय जेन्ना घेता तेन्ना प्रत्येक राजकीय पक्षाच्या कार्यकर्त्यांचो एक थंय विशय येता आनी तेंची मतां थंय म्हत्वाची आसता. कार्यकर्ते आसूनी लिडर आसूनी तांची मतां म्हत्वाची आसता. काँग्रेस पक्षाचे लिडर किंवा कांय कार्यकर्ते हांच्यांनी ठाम विरोध दर्शयिल्लो आसा की आरजी आनी गोवा फॉरवर्ड ह्या दोन्ही पक्षा बरोबर युती करता आसतना तुमी सावधपणान विचार करात किंवा आरजी कडेन तुमी युतीच करूं नाकात अशा प्रकारची ठाम भुमिका काँग्रेसच्या कांय कार्यकर्त्यांनी घेतलेली आसा. आनी हें सगळें जर पळयलें तर एकूच प्रश्न पडटा की युती फुडें वयतली किंवा ना, युती जातली किंवा ना हो प्रश्न हांगासर आसा. आतां जेन्ना युतीचो विशय येता पळय तेन्ना आनी एक प्रश्न म्हत्वाचो आसता. युतीचे उलोवप करप, युती संदर्भात फुडले सगळे आराखडे ठरवप किंवा युतीची सगळी ठेवण जी आसा पळय ती वेवस्थीत पद्दतीन दवरप हें जर करतलो जाल्यार थंय सिनियर लिडर जाय पडटात. आतां हे तिनूय पक्षां कडेन जर पळयलें जाल्यार हांच्या कडेन सिनियर लिडरांचो भरणो कितको आसा किंवा सिनियर लिडर कितके एक्टीव आसा हे तिनूय पक्षाची आजची स्थिती जर पळयली. काँग्रेसचे स्टेट प्रेसिडेंट बाब अमित पाटकर हांचो राजकीय अनुभव जर पळयलो जाल्यार तो जस्ट हातीच्या बोटार मेजपा इतको. तांचो राजकीय अनुभव कितको होच मुळात प्रश्न आसा. ताच्या नंतर युरी आलेमांव जे आसा ते पयले फावट निवडून आयल्या असेंब्लीत पण तरी सुद्दां तांकां एक राजकीय पार्श्वभूमी आसा. त्याच बरोबर बाकीचे तेंचे ऑफिस बेरर आसा किंवा बाकीचे लिडर जे आसा पळय तांची जर पक्षान सक्रिय आसलेल्या लोकांची जर आमी बारकायेन थंयसर विचार केलो न्ही जाल्यार एक दिसता की सक्रिय आसलेले चडशे आहा पळय तांचो अनुभव खूब कमी आसा जे युतीचेर वेवस्थीतपणान डिसिजन घेवंक शकता. त्याच बरोबर जे सिनियर आसात
तांच्यांनी सांगलां की युती करतले जाल्यार सावध रावात. जर तुम्ही आरजी आणि गोवा फॉरवर्ड ह्या दोन पक्षाबरोबर युती करून गेले न्ही जाल्यार काँग्रेसचे भवितव्य धोक्यान येवं शकता अशी सूचना तांच्यांनी केल्ली आसा. आता त्याच्या नंतर गोवा फॉरवर्डचो जेन्ना विशय येता तेन्ना ना म्हटल्यार विजय सरदेसाय हे तशे बरे मॅच्युअर्ड पॉलिटिशियन. तांची राजकीय कारकीर्द काडून तुम्ही पळयात. फाटले 20-25 वर्सांची आसूनी किंवा ताच्या पयलीं जेन्ना ते सक्रिय नासले राजकारणात ताच्या पयलींची राजकीय कारकीर्द काडून पळयात. विजय सरदेसाय ना म्हटल्यार राजकारणातले मास्टर अशें म्हणून वळखले वयता. तांकां एक सुपीक राजकीय तकली आसा, सुपीक राजकीय अक्कल आसा. विजय सरदेसायचें राजकारण मॅच्युअर्ड आसा, पण त्या राजकारणाचेर अवलंबून काँग्रेस फुडें वचूं शकता किंवा ना हो प्रश्न आज हांगासर आसा. मनोज परब ताचो राजकीय अनुभव आसा पळय तो कितको हो मुळात प्रश्न आसा. त्याच बरोबर फर्स्ट टायम पयले फावट निवडून येयल्लो तेंचो आमदार विरेश बोरकर त्याची पॉलिटिकल मॅच्युरिटी आसा पळय ती खूब व्हडली आसा अशातलो भाग ना. त्यामुळे पॉलिटिकल मॅच्युरिटीपेक्षा पॉलिटिकल गिमिक्स हो भाग हांगासर येता. आतां जेन्ना आमी ओवरऑल पळयता आनी जेन्ना युतीचो प्रश्न येता तेन्ना आनी एक मुद्दो हांगासर आवर्जून फुड्यान येता आनी तो मुद्दो खंयचो. खरोखर काँग्रेसीन ह्या दोनी पक्षां बरोबर युती करप काय कितें. आतां जेन्ना गोवा फॉरवर्डचो विशय आसतलो तेन्ना काँग्रेसच्या लिडरांचें एक म्हणणें आसा की फाटले 2 टर्म आसा पळयात ते दोनूय टर्म गोवा फॉरवर्डची पॉलिटिकल राजकीय कारकीर्द जर पळयली किंवा राजकीय वाटचाल जर पळयली जाल्यार ती काँग्रेसीक लागून धोकादायक ठरल्या. 2017च्या विधानसभा इलेक्शनाचो मातसोसो जेन्ना आढावो घेवंक वयता तेन्ना एक गोश्ट हांगासर स्पश्ट जाता. 2017चे विधानसभा इलेक्शन जालें तेन्ना काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड हे समविचारी पक्ष आसले. त्या टायमार गोवा फॉरवर्डाक जर जाय न्ही जाल्यार काँग्रेसचें सरकार जातालें. कारण कितें तर 2017च्या विधानसभा इलेक्शनाक निवडणूक जाल्याच्या नंतर निकाल लागले आणि त्या निकालान एक गोष्ट स्पश्ट जाली आणि त्या निकालानंतर काँग्रेसीक 17 सीट मेळ्ळे. सत्तेन आसलेल्या भारतीय जनता पार्टीक 13 पर्यंत सीट मेळ्ळे. ही पार्टी इतकी सकयल आयली. गोवा फॉरवर्डाक 3 जागा मेळ्ळ्यो, एमजीक 3 जागा मेळ्ळ्यो आणि बाकीचे इंडिपेंडंट येयले. म्हणजे त्या टायमार जर गोवा फॉरवर्ड आणि काँग्रेस हे एकी कडेन येयल्ले जाल्यार ते संख्याबळ 20 जातालें. त्याचबरोबर त्या टायमार इंडिपेंडंट निवडून आयिल्ले बाब रोहन खंवटे हे काँग्रेसी बरोबर आसले आनी तेंच्यांनी लास्ट मोमेंट सुद्दां ते काँग्रेसी बरोबर रावल्या अशें काँग्रेसवाल्यांचें म्हणणें आसलें. पण मागीर अशें कितें जालें की 17 येयल्ल्या काँग्रेसीक सायडीक दवरून 13 उमेदवार निवडून आयिल्ल्या किंवा 13 आमदार निवडून आयिल्ल्या भारतीय जनता पार्टी कडेन वचून विजय सरदेसायन सरकार केलें. अशाच प्रकारची चर्चा काँग्रेसच्या पातळीचेरूय आसा. ताका लागून आजूय काँग्रेसचे कार्यकर्ते सांगतात की खंयच्या आदाराचेर गोवा फॉरवर्ड बरोबर आमी युती करून फुडें वचपाचें आनी परत फाटलीच पुनरावृत्ती जावची ना किंवा राजकीय गेमी जावन काँग्रेसीक ताचो दगा जावचो ना हेची गॅरंटी कितें हो विशय आज पुन्हा पुन्हा काँग्रेसवाले फुडें येवन मांडटात आनी ताका लागून गोवा फॉरवर्ड बरोबर युती करपाची ना असो एक सूर फुडें येता. आतां गोंयभरांतल्या लोकांचें एक म्हणणें आसा की युती जावंक जाय. लोकांचें म्हणणेंय बरोबर आसा. संघटीतपणान जर लढोन फुडें वयतले किंवा संघटीत जावन जर सत्ते बरोबर लढटले जाल्यार युती जावंक जाय. पूण लोकांचें दुसरें आनी एक म्हणणें आसा की युती जेन्ना जातली पळय तेन्ना हे तिनूय घटक पक्ष जे एकी कडेन रावतले पळय ते सगळ्याच दृश्टीन एकी कडेन आसूंक जाय. थंयसर फाटीन खंजीर खुपसपाचो खंयचोच प्रयत्न जावंक जायना. आतां उरला प्रश्न तो आरजीचो. आरजीचें पयलें इलेक्शन आसा तें 2022 जालें. 2022 आरजीन विधानसभा निवडणूक पयले फावट लढयली आनी त्या टायमार आरजीचो एक उमेदवार निवडून आयलो विरेश बोरकर. त्याच बरोबर आनी एक म्हत्वाची गजाल थंय घडली. आरजीन पयले फावट येयले तरी सुद्दां सादारणपणे 90,000 मतां तेंच्यांनी मेळयली. 90,000 पल्लो म्हणजे तसो बरो मोठो पल्लो हो. पण त्याच बरोबर हांगा एक चर्चा गोंयभरांत सुरू जाली
त्याचबरोबर काँग्रेसीनूय हे आरोप केले की आरजीन विशेष करून मनोज परब हाणें काँग्रेसचे साधारणपणे 10 ते 11 सीट उडयले आणि ह्या 10 सीटांचेर भारतीय जनता पार्टीक सहकार्य केले. त्या टायमार अनेक आरोप मनोज परबाचेर जाले, आरजीचेर अनेक आरोप जाले की भारतीय जनता पार्टी बरोबर सेटिंग करूनच हो पक्ष निवडणुकीक उतारलेलो असे आरोप जाले. आरोप जावप हे साहजीक आसा आणि ते सगळे कडेच जातात, पण तातूंत तथ्य दिसपा सारके कांय मुद्दे लोक आजूय उपस्थित करतात. दुसरी गजाल, आजूय खंयसरूच मनोज परब आसा किंवा आरजीची बॉडी लँग्वेज आसा पळय ती खंयसरूच दिसना की आमी पूर्णपणान युती बरोबर वयतले, हें खंयसरूच आजुनूय दिसना. आरजीचो एक मुद्दो आसा पोगो बिलाचो, आणि तो पोगो बिल आसा पळय ताजेर स्ट्रेस करून मनोज परब वयता किंवा आरजी वयता. आतां मातशें पोगो बिलाचेर मातसो विचार करुया. मनोज परब तो बरो हुशार आसा, ताका राजकारण बरें कळटा आनी अशें सांगलें वयता की पयली मिटींग जी जाल्ली पळय ती बीजेपीच्या एका लिडरा बरोबर जाल्ली आनी त्या लिडराच्या तकलेनसूनच एक सुपीक कल्पना आयिल्ली आनी ती सुपीक कल्पना खंयची, आरजीन ही पार्टीज मुळात ही फॉर्म करपाची आरजी आनी तितूनसून इलेक्शनाक देंवपाचें आनी मदली वोट बँक आसा पळय ताचें खूब व्हडलें ध्रुवीकरण करपाचें आनी काँग्रेसीक दगा दिवपाचो आनी काबार करपाचें. हो विचार थंयच्यान फुडें येयल्लो असो हे मिटिंगेक जो उपस्थित आसलो ताणें हाच्या पयलीं जाहीरपणान सांगलेलें आसा. ही अशा पद्दतीची मिटींग जाल्ली म्हणून. आतां विशय आसा तो पोगो बिलाचो. मनोज परब खूब हुशार आसा, ताका खबर आसा लोकांची दिशा खंयसर वळोवप, ती लोकांचें लक्ष खंयसर केंद्रीत करप. तें पोगो बिल प्रत्यक्षान येतलें किंवा ना, जरी मांडलें सुद्दां जाल्यार तें पास जातलें किंवा ना हें मनोज परबाक बरें खबर आसा. पण पोगो बिल हो एक आदार आसा राजकारणांतलो आरजीक फुडें व्हरपाचो. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हो जो विशय आसा पळय तो घेवन आमी फुडें वयता आनी गोंयकारांचें जें कितें आसा पळय तें जपपाचो आमी प्रयत्न करता, हें सांगपाचो ठामपणान तो विचार करता. आनी हें सांगपाकूय तो यशस्वी जाला, कारण मोठ्या प्रमाणान यूथ आज ताच्या कडेन येवंक लागल्या. पण हें जावचें ना हें ताकाय बरे पद्दतीन खबर आसा. पण तरी सुद्दां हो विशय घेवन तो फुडें वयता आनी तें राजकीय भांडवल जावन आसा. जशें भारतीय जनता पार्टी हिंदुत्वाचेर स्ट्रेस करता आनी त्या पद्दतीन फुडें वयता, सेम थींग हांगासर चल्लेलें आसा. पण आतां आनी एक गजाल स्पश्टपणान दिसून येता की गोंयभरांतल्या लोकांचो विचार जरी आसलो काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड आनी आरजी बरोबर वचोंक जाय म्हणून, तरी आजुनूय स्पश्टपणान मनोज परब खंयसरूच सांगना की यस आमी वयतले बरोबर म्हणून. आनी हें जर आमी सगळें पळयलें न्ही जाल्यार एक दिसून येता की युती जावपाची शक्यता आसा पळय ती खूब कमी आसा. त्याच बरोबर दुसरो एक मुद्दो आसा, काँग्रेसीकूय खबर आसा युती केली जाल्यार ताचे राजकीय तोटे कितें आसा, त्याच बरोबर वैयक्तीक तोटे कितें आसा हें तांकां खबर आसा. ज्या दिसा युती जातली, गोवा फॉरवर्डचे विजय सरदेसाय ह्या युतीन सहभागी जातले, त्या दिसा गोवा फॉरवर्डचे विजय सरदेसाय आहा पळय ते मास्टर पॉलिटिशियन, ते एक फेस म्हणून फुडें येतले. आनी काँग्रेसचे जे लिडर आसात आज, अमित पाटकर आसूनी, युरी आलेमांव आसूनी, वेरिएटो आसूनी, हे सगळे फाटल्यान उरतले आनी विजय हो फेस जातलो हें तांकांय खबर आसा. त्यामुळे ही सगळीं समीकरणां जर आमी पळयलीं जाल्यार युती जावपाची शक्यता आसा पळय ती बरीच कमी आसा. आतां सद्या मिटिंगो चालू आसा, सकाळीं जातल्यो, सांजच्यो मिटिंगो जातल्यो आनी ह्या मिटिंगाचे निश्कर्श कितें हो हेच्या नंतर येवपाचो आसा. त्याच्या फुडें वचून सीट शेअरिंग हो विशय आसा. विजय सरदेसायान हो विशय मांडलेलो आसा की काँग्रेसीन 30 जागा लडोवपाच्यो, गोवा फॉरवर्डान 10 लडोवपाच्यो, आरजीन 10 लडोवपाच्यो. पूण खंयच्यो लडोवपाच्यो पळय हें आजून स्पश्ट जाल्लें ना. मागीर तें कोणी ठरोवपाचें. हे तिनूय पक्ष कांय मतदारसंघाचेर दावेदारी करतले की हांगासर आमी स्ट्रॉंग आसा म्हणून. तेन्ना मागीर ही युती कशी फुडें वयतली. युती केवळ तोंडान सांगली म्हणून युती जावची ना. हांगा पर्यंत बोमलेच्या देठा पर्यंत ती एक आत्मीयता आसची पडटली की हय आमकां युती करूंक जाय आनी तेचें उद्दिश्ट आमचें हें आसा. आमी तिगूय जर एकी कडेन येता जाल्यार ह्या कारणांक लागून आमी एकी कडेन येता. गोंय सांबाळूंक जाय आज म्हणून आमी एकी कडेन येता. हें स्पश्टपणान हांगा पर्यंत जाय
केवळ ओठाचेर आसलें म्हणून तें जावचें ना. ओठाचेर आसता तें राजकारण बरें फसवें आसता. भाशणां करूंक खूब इजी आसता. भाशणां करप, गोंयकारपण सांगप, गोंयकारपण जपतलें म्हणून सांगप, गोंयकारांचे सगळे मुद्दे आमी फुडें घेवन वचपाक लागून येयल्या. गोंयकारांच्या जमनींचो विशय आसा पळय, जमनी राखपाचो विशय आसा पळय, तो आमी फुडें व्हरपाक येयल्या. हें सांगप इजी आसता. आनी ते राजकारणांतले अनेक हातखंडे आसता जे लोकांक एक दीस पिशे करपाक लागून आसता, लोकांची दिशाभूल करपाक लागून आसता आनी स्वहीत साध्य करपाक लागून आसता. आज आमी आवर्जून ह्या विशयाचेर एकाच गोश्टीक लागून उलयता. गोंयांतल्या लोकांक जाय युती जाल्ली, पण ती युती तुमी पूर्णपणान सगळ्यो गोश्टी एकत्रीत दवरून एक दीस कांय गोश्टी सॅक्रिफाय करुया म्हणून. पक्षाचें थंय नुकसान जालें जाता, पूण गोंयकारांचो फायदो थंय जावंक जाय, युतीचो फायदो थंय जावंक जाय. हें उद्दिश्ट जर दवरून केली जाल्यार ती युती जातली. आनी जर तें उद्दिश्ट दवरलें जाल्यार ते युतीक एक यशस्वीता मेळटली. पण अशें खंय तरी जातलें किंवा ना हो आजुनूय एक संशय गोंयकारांक आसा आनी तो कायम आसा. आतां जिल्ला पंचायतीची घोशणा बेगिनाच जातली, त्याच्या नंतर कॅन्डिडेटूय डिक्लेअर जातले, युती जातली की ना हें ठरतलें. पण हें सगळें जरी आसलें जाल्यार विशय एकूच आसा, युती जावंक जाय आनी ती प्रामाणीकपणान जावंक जाय, गोंयकारांच्या हिताक लागून जावंक जाय. आनी एक उद्दिश्ट जें तुमी दवरलां, भारतीय जनता पार्टीक आमी पराभूत करतले आनी युती फुडें घेवन वयतले, हें जें उद्दिश्ट दवरलां न्ही तें उद्दिश्ट दवरून तुमी फुडें वयतले. आनी हें जर तुमी ठरयतले न्ही तरूच युती हांगासर जातली. ना जाल्यार युती जावपाची शक्यता खूपच कमी आसा. आनी युती जातली किंवा ना हो आमकां संशय आजूय आसा पळय, तो ह्या एकाच कारणाक लागून आसा. कारण ह्या तिनूय पक्षांचे लिडर आसा पळय, तेंची बॉडी लँग्वेज खंयसरूच दाखयना की आमी पूर्ण प्रामाणीकपणान युतीक लागून आसा. धन्यवाद.